गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार या कार्यावळीत तुमचे येवकार. सद्याक एक हे वर्स जावचे फाटले वर्सा एक विशय जाल्लो की गोंयाक रोमीक कोंकणीक ताजो फावो तो दर्जो मेळपाक जाय. ह्या खातीर एक चळवळ जाल्ली, ती ग्लोबल कोंकणी फोरम ह्या हाजे सकल सुरू जाल्ली. सद्याक आतां नवें वर्स जेन्ना आयल्याक हे आमचे 2025 एक बदल जाल्लो आसा. हे ग्लोबल कोंकणी फोरम हातूंत भितर एक आमी म्हळ्यार फूट पडल्या आनी आतां ग्लोबल रोमी अभियान म्हणून आनी नवी संघटना जाल्ली आसा. सो हे विशीं आतां लोकांक एक नाय म्हणल्यार एक उमळशीक आसा. कितें जालें हे अशें हो जो ग्रूप आशिल्लो ते दोन जावपाचें कारण कितें आनी ह्या हाजेर आमी ही चर्चा करपाक आमचे मदीं आपल्यात ते आमचे मायकल बाब ग्रेसियस. मायकल येवकार तुका. मायकल बाबाची वळख कोण करपाची जाल्यार ते एक बरे पैकी लेखक. हाज्या पयलीं ताणें पत्राचें संपादनय केल्लें आसा. तियात्रीस्ट बरे पैकी आनीक मूळ म्हणटाचे ते ग्लोबल कोंकणी फोरमाकय आशिल्ले. ताज्या पयलीं दालगाद कोंकणी अकादमीकय तो आशिल्लो. आनी आतांचे जे ग्लोबल रोमी अभियान म्हणून जें केलां ताजे ते जनरल सेक्रेटरी आसात. मायकल, सगळ्याक एक उमळशीक जाल्या. कितें जालें की तुमी इतले नेटान एक मुवमेंट सुरू केल्लो ग्लोबल कोंकणी फोरम म्हणटा हातूंत भितर तुमचो हावेस आशिल्लो सगळे फकत गोंयचेच न्ही, गोंया भायले आनी सगळे डायलेक्टाचे कोंकणी हे आसा पळय आमचे भाशेचे बरोवपी आहात लिपींतले तांकां सगळ्याक एकठांय हाडपाचो हावेस घेवन तुमी हो ग्रूप मुखार काडलो. अकस्मात दोन ग्रूप जावपाचें कारण कितें जालें? हांव दोन ग्रूप अशें म्हणचो ना. आतां फांटे जाल्या चिंतनेक लागून. चिंतनेक लागून म्हणल्यार जेन्ना हो वावर मुखार वतालो पयलीं सुवातेर आमच्या रोमी लिपीक ताजो मान फावो जावपाक जाय तो. हय. आतां फंक्शनींग सांगता कशें आसलें पळय तें ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे अध्यक्ष, सेक्रेटार, तिजोरेर आनी 5 उपाध्यक्ष आसले. पयलो डॉमिनीक फेर्नांडीस इंटरनॅशनल मेंबरशीप ड्रायवाचो हे आसलो. दुसरो आसलो आंतोन आल्वारीस जो लिगल सायड पळयतालो. तिसरो आसलो झेवियर देमायना जो कल्चरल सायड पळयतालो. चवथो आसलो मारियो पेरेर लोटलेचो जो मेंबरशीप पळयतालो इन गोवा. आनी हांव 5वो साहित्य पळयतालो. म्हजें कंट्रिब्युशन ग्लोबल कोंकणी फोरमांत फक्त साहित्या कडेन आसलें. आतां तांणी साहित्याचो जो कोर्स सांगलो, ग्रूप कोर्स सांगलो, एक सिलेबस कमिटी. हांवें आमचे सिलेबस फॉर वॉट? फॉर टिचींग रोमी इन स्कुल्स. हांवें आमचे जे हितून कोंकणीचे दोतोरकेची पदवी मेळयली तांकां घेवन हांवें ग्रूप केलो. सो म्हजे वाटेन दोतोरकेचे म्हणल्यार तूं PhD म्हणटा? PhD केल्ले तांकां म्हणजे तसले तज्ञांक घेवन हांवें म्हजो पंगड केलो. सो म्हजे वाटेन जें कितें काम आसलें तें हांवें केलां. ओके. ग्लोबल फोरमान. आतां फोरम फुडें गेलो वता वता एक हें जालें आमी दुसऱ्यांक सांगातान घेवंक जाय. कित्याक पयलीं रोमी लिपीचेर एक अन्याय जाता म्हणटा ती साहित्य अकादमीची. गोंयांत सद्याक लिगली समजूं येता कित्याक लिगली देवनागरीकूच मान आसा. सो देवनागरीक जेन्ना मान आसा वी आर इललेजिटिमेट चिल्ड्रन. आमकां कसलो धीर येतना आवयच्या हातून कोंकणीन तो दुसऱ्या हितून हांव तें उतर वापरपाचो समाजीक माध्यमांत बट आमी इललेजिटिमेट राजभास कायद्यांत आनी गोंयांत. पूण साहित्य अकादमी आसा ती सगळे साहित्याक न्हू. जाल्यार फकत तांणी देवनागरीच कशी केली? ना. सो आमचें कितें आसलें आमच्या हितून हें जालो कॅनेडीचो पळय कॅनेडी आफोन्स पळय प्रेसिडेंट जाल्लो तो एक विजनरी. तो सांगचें म्हणल्यार न्हू ताचे भितर उमेद आसा जायती. आनी सेकंडली तो फुडलें पळयता. तो फकत गांवगिऱ्या कितें म्हणटा त्या राजकारणांत पडपाचो मनीस न्हू. ताची एक हें आसा दृश्टी आसा. तो म्हणूंक लागलो जर साहित्य अकादमी भाशे खातीर आसा काय लिपये खातीर आसा? साहित्य अकादमी भाशे खातीर आसा न्हू. दुसऱ्या खंयच्याच भाशेक लिपी लागना.
म्हणजे आमी साहित्य अकादमी तूं अशें म्हणनाका सिंधीकय आसा सिंधीक 2 लिपी आहा हे फकत एकूच लिपी मानून घेतिल्ली आसा बाकीचे आसा तातूंत हो प्रॉब्लेम सो आमचे कितें जालें आमी पांच जस्ट तुका तुजे मुद्द मागीर तूं म्हण एक 5 भाशा अश्यो आसात ताका एका परस चड लिपी आसात हातूंक आनी ते साहित्य अकादमीन रिकॉग्नायज केल्ली 5 भाशेक एक परस चड लिपी आसा ताणें एक हें केल्लो की एकूच भाशा म्हणजे एकूच लिपी ना तांचे ते धोरण ना सुशांत बाब क्लॅरिफाय करता तुका हांव कित्याक जेन्ना एरीक बाबान RTI घालून सांगलें तेन्ना ते म्हणटा कोंकणीक फक्त देवनागरीक मान्यताय दिल्या म्हणून आमी देवनागरी पळयता आनी कितें जालां तांचो एक डिसिजन जाल्लो खंयचे एके समितीचो 75 आनी ह्या समितीचे वांगडी कोण सगळे तेच देवनागरी मनीस तातूंत एक गोंयचो आहलो फादर आंतोन पेरेर एक मंगळूरकार आहलो ना ताजे फाटल्यान आनी बोर्डाची जाल्या साहित्य अकादमीन एक बोर्ड हे करून परत जेन्ना एरीक कोजारियन जेन्ना हायकोर्टाक चॅलेंज केली की आमचे कन्नड लिपेक बरयतात कन्नड लिपी तांकांय मेळपाक जाय म्हणून ते हाजेर हायकोर्टाक कर्नाटक हायकोर्टाक चॅलेंज केली ताणें तेन्ना साहित्य अकादमीन एक बोर्ड हे करून सगळे कन्सेसन टोटल गोंयचेच न्ही टोटल इंडियेचो बोर्ड करून त्या बोर्डान एक डिसायड केलें की एक भाशेक एकच लिपी आनी देवनागरी ही कोंकणीची लिपी म्हणून आतां सारको काय हे तो कॉन्टेस्ट करपाक जाता पूण दीस इज अ डिसिजन आनी ह्या डिसिजनाचेर आमच्या कर्नाटका हायकोर्टान एरीक कोजारियेचो जो पिटिशन आशिल्लें तें भायर उडयलें तुवें तें पिटिशनूय वाचूंक ना आनी तो तूं सांगता तेजें सारकें ना हांवें पिटिशन वाचलां तें ह्या कामाक लागून तें भायर उडोवंक ना ओके ते क्लॅरिफाय ते पयलें कित्याक तें पिटिशन आसा म्हजे कडेन हांवें तें एरिकाची घेवन आयलें आतां जेन्ना आमी साहित्य अकादमी कडेन तर आमी म्हटलें सगळ्यांक घेवन वचचें पडटलें आमकां साहित्य अकादमीन जर साहित्य अकादमी कडेन आमी तर हें मागता की तांणी भाशेक प्रोत्साहन दिवपाक जाय लिपी एक न्हू जाल्यार सगळ्याच लिपयेक सांगातान घेवन तांणी करपाक जाय आनी हें करूंक लागून हांव आनी कॅनेडी मंगळुराक गेलो आतां मंगळुराक म्हजो मातसो बेज आसा कित्याक मंगळुराक म्हजो वावर चलता ओके फाटल्या कितल्याशाच हाका हांव म्हणत जाल्यार 1995 सावन चलता म्हजो वावर पूण हालींच्या वर्सांनी म्हजो वावर चड आसा ताका लागून कॅनेडीक घेवन हांव पर्शी गेलो आनी एरिकाक हांव पर्शी वळखता एरिकाच्या हितून ताका लागून एरिकाक मेळूंक आमी दोगूय गेले आनी आमी वयता ते आमच्या पयशांनी हें क्लियर करता दुसऱ्या ते ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे पयशे आसा जाल्यार नको थंय आमच्या पयशांनी वयता सो आमी गेले एरिका कडेन आमी सगळीं पेपरां घेतलीं कितें आसा तें ह्या वटेन गोंयांत आमी हायकोर्टान हें मारलें तीं पेपरां आमी एकठांयलीं आनी जेन्ना हें सगळें पळयता आमी आमकां एकूच दिसून आयलां आमी सगळ्यांक सांगातान घेवन वचूंक जाय वी कांट एफोर्ड टू लीव एनीवेयर कोण आडायली कोण तुमकां मागीर ते फुडें आमी 2 बसका घेतल्यो आनीक मंगळुराक आतां मंगळुराक आसतना आमी एक ऑल स्क्रिप्ट्स कमिटी म्हण काडली तातूंत कॅनेडी वॉज द कन्विनर फॉर ऑल इन्क्लुडींग कन्नडा इन्क्लुडींग मलयाळम इन्क्लुडींग पेर्सो अरेबीक थंय मिटींग जाताना पासून अशें डिसिजन पेर्सो अरेबीक थोडे मनीस आसात मलयाळी थोडे आसात बरोवपी तांकां कित्याक घेवया पूण हो डिसिजन पासून ओवरऑल जालो सांगून इतलेंच ह्याच कारणा खातीर आमी जर सगळे लिपयांक घेता सांगातान जाल्यार तांकां आमी भायर दवरूंक जायना आतां रोमी लिपी अभियानाक फकत रोमीचेच मनीस तांकां सपोर्ट करता अशें ना जायते देवनागरी वापरपी सपोर्ट करतात जायते जाणांक दिसता बाबा आमचेर जालो अवनीत ओके मराठी वाल्यांकूय दिसता आमचेर जालें अवनीत जे कोण आमकां मराठी वाल्यांक दिसता ते म्हाका दिसता एखादी तुमकां मेळ्यार आपल्याकय मेळटलें सो मराठीक मेळ्ळी ऑफिशियली मेळूंक ना कॅन बी युज्ड ना पळय एक न्हू आमकां घुसपावपाची संवय जाल्या आतां पळय राजभास आंदोलन जालें कित्याक लागून आंदोलन जालें मराठी नाका म्हणून सारकें ओके हिंगा तो षडयंत्र रचलो मराठी नाका म्हणून न्ही जाल्यार ते कोंकणी राजभाशेचो स्टेटस मेळचो म्हणून ना मराठी कोंकणी राजभास आंदोलन ना सुशांत बाब क्लॅरिफाय करता तुजें डॉक्युमेंटेशन सारकें पळय तपासून पळय मराठी कोंकणी वांगडा राजभास कायद्यान नाका म्हणून आंदोलन जाल्लें
ओके ना ना एक सांगते सांगता डॉक्युमेंटेशन तुझे सारखे ना काय म्हजे सारखे ना तेन्ना प्रताप सिंग राणे मराठी मनीस पळय हे सगळे जाणा तो कोंकणी आनी मराठी सांगातान दिवंक सोदतालो हांवूय ते म्हणजे हांव तेन्ना भुरगो पूण तरी आसतना बाकीच्या गांव सवकळीच्या हेल्यान म्हाका कितें कळटा खबर आसा तें फकत सांगता मागीर तुगेलें सांग म्हाका हय जाल्लें कितें की आमकां हें जाल्लें कितें गोंयाक गोंयची भाशा खंयची कित्याक आमचे सगळे जे हे जाल्या रचना जाल्या ती भाशेचेर आदारीत राज्य जाल्या मराठी महाराष्ट्राक मराठी कर्नाटक जाल्यार ते कानडीक भाशे लागून बाकी जाल्यार तशें गोंयच्या राज्याक जेन्ना हे मागपाक लागले कित्याक तांकां पयलीं स्टेटहूड मागपाक लागले सो सेंट्रलान सांगलें यू डिसायड फर्स्ट युअर लँग्वेज सो ती लँग्वेज हे करपा खातीर खंयची लँग्वेज ह्या खातीर पयलीं तो बील हाडले ते भायर पडले ताचे फाटल्यान मागीर सगळें आंदोलन जालें मेन म्हणजे आंदोलन जाल्लें ते कोंकणी ही राजभाशा करपा खातीर कोंकणी मागीर मराठींतल्यान ताणें हें केलें की आमकांय जाय म्हूण ताणें अनेक आंदोलन सुरू केलें आमकां जाय म्हणटा तुजी मातशी म्हायती चुकीची आसा ओके आंदोलन जालें इतल्याच खातीर कोंकणी वांगडा मराठी घालता म्हणून ना मराठी म्हणजे मागीर आयला ना रे कोंकणी वांगडा मराठी घालता म्हणून सगळे झगडल्या क्रिस्तांव येयल्या ते कोंकणी करता म्हणून ना क्रिस्तांव तर आंदोलनान येयल्या कुवेटाक ताणें पयशे लाखांचे लाख तर कोंकणी मुवमेंटाक दिल्या ते फक्त कोंकणीक लागून मराठी नाका म्हणून ओके पूण क्रिस्तांवाचो सगळो पयसो वापरलो क्रिस्तांव मेले देवनागरी जाली आनी तातूंत भितर फाटल्या दारांतल्यान मराठी घातली भायर कोण पडले मेल्या ते पडले मरे रोमीचे पयशे धाडले ते पडले रस्त्यार येयले ते पडले आनी तुमचे आमदार आशिल्ले ते मागीर ते ताणें कितें केलें आमदारांचो षडयंत्र तुमचे क्रिस्तांव आमदार तुका त्याच भाशेन धरता क्रिस्तांव आमदार आशिल्ले ताणें कितें केलें ती आसली हांव सरळ उडयता आतां हे म्हळ्यार एक बामणशाही आसली ही बामणशाही अजून गोंयांत चलता बामणशाही म्हणल्यार ते बामण न्ही अशे ना दोतोर विलीब आसलो लुईजीन आशिल्लो लुईजीन बामण चर्चिल बामण ना लुईजीन आसलो षडयंत्र रचपी लुईजीन पळय लुईजीन बामण काय म्हणटा ना हो षडयंत्र हें करपी आतां राजाराव सरळ सांगता हें तो जेन्ना मिटिंगेक गेल्लो थंय लुईजिनाच्या घरा ताका भायर धरलो चर्चिलाक भायर धरलो कित्याक ते तेन्ना हातून नासले त्यांचे कोंकणी पोरजेच्या आवाजान मारलो पळय सुशांत आमी कितलेय म्हणू पळय गोंयांत मरे कम्युनल हार्मनी आसा नो डावट पूण मरे जेन्ना लिबरेशन जालें न्हू तातूंतल्यान तेन्नाच्यान न्हू क्रिस्तांवाचें कंट्रिब्युशन पयस करपाक जायतेच मुठभर लोकांचो प्रयत्न जालाच ओके आनी एक एग्जाम्पल हांव कोंकणीचेर हांव भायर वयता पूण फक्त म्हजें सांगणें तुका प्रूफ आनीक म्हजो हें आसा तूं आतां म्हणटा की हें जें सगळें जालें तें जेन्ना आमचें काँग्रेस सरकार आसतना जालें मदल्या काळाक भितर विली CM जालो डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा CM जालो लुईजीन फालेरो CM जालो फ्रांसीस साल्दिन CM जालो चर्चिल जालो 4 जाण जाले काँग्रेस आहा ती क्रिस्तांवाची म्हण कोणाक सांगतात न्ही आनी कितें केलें हें तुमगेलें आशिल्लें बीजेपीन क्रिस्तांवा खातीर चड केलां म्हणटा ओके हा आय विल से दिस एटलिस्ट रोमी लिपीक तांणी ऑफिस दिलां ओके रोमी लिपीक तांणी ग्रांट्स दिल्या ओके वाडयल्या बीजेपीन तरी कितें केलां कोंकणी खातीर आमच्या क्रिस्तांवा खातीर बीजेपीन तरी कितें केलां काँग्रेसान क्रिस्तांव फकत यूज केला मरे आतां तुमगेले आमदार कितें करताले काय म्हणटा क्रिस्तांव आमदार आसा कितें करताले ते अरे आमदारांक धर्म लागना आमदारांक लागता म्हणटा ती फक्त आपली कदेल ओके तेन्ना आनी आतां पासून पळय आमदारांक फकत आपूण कदेल आपले कदेल घेवना ते कसले क्रिस्तांवचो इश्यू घेवना साफ राजकाराचो इश्यू जालो कितले क्रिस्तांव आमदार भायर सरले सुभाष वेलिंगराचेर अजून केस फायलूच जायना केस जाली फायल फुनी जाल्या केस जाली फायल कांयच खबर ना कित्याक कांयच येना हाव ही हॅज गॉट बेल देन केस फायल जालना चार्जशीट फायल जालना चार्जशीट फायल जालना हिंगा रस्ते आडायला तांचेर जाले सो हेच वस्तो म्हणटा कितें म्हणटा तुगेले अजुनूय क्रिस्तांव आतां आसा ते कांय करना काय करचे ना ते कांय करचे ना ते फक्त कटपुटले तांच्या हातान सो हेंका सगळ्यांक कदेल जाय रोमी जाय
ह्याच हितून वतले ते लक्षात. आतां आमचे हे कितें जाणटो हे मातशें विशयांत जाता कारण मेन आमचें हें आशिल्लें की ना मुळाक गेला मुळाक मूळ म्हणटा ते क्रिस्तांवाचें कॉन्ट्रिब्युशन काबार करप. दॅट इज ओके मान्य करया तुजें मान्यूय करया. आतां एक कोणें केलें आसतलें क्रिस्तांवाचें कॉन्ट्रिब्युशन मान्य म्हणटा ओपोजीट ग्रुपान न्ही देर इज अ हँडफूल ऑफ बट ओपोजीट ग्रुप ओके ओके नॉट फ्रॉम युअर सायड नॉट फ्रॉम आर सायड फ्रॉम तुज्या सायडीन भितर एक हे आमगेलें पयलीं ही चळवळ सुरू केली दालगाद कोंकणी अकादमी तातूंत फूट पडून ग्लोबल कोंकणी दालगाद अकादमी फूट पडूंक ना काय हांव आयकता तूं फूट म्हण हांव फूट म्हणटलो तूं एखादी वाटे जालें म्हणटलो दॅट इज उतराचें हें जावपाक येता. आतां परत तुमी ग्लोबल रोमी अभियान म्हूण केलां एकूच जर तुमचो हेतू आसा हे 3 हे कित्याक पळय दालगादान कितें केलें सारका पयलींच कोणें कितें केलें कोणें कितें केलें ना दालगाद कोंकणी अकादमी जेन्ना फादर फ्रेडी मरच्या आदी ताणें ताची पुनर्रचना केली. म्हाका फादर फ्रेडीक दीस मेळ्ळो हांव ताचो स्टुडंट म्हाका म्हणलो आमी फटवले आमकां फटयले आमकां एकठांय येवचें पडटलें परत रोमी लिपी आमची सांबाळपाक नाजाल्यार कोंकणी काबार ही ताची उतरां. आनी ताच्या हितून लागून हांव दालगादान जॉयन जालो. हांव पुनर्रचन जावन हांव ताचो सेक्रेटरी जाला. ओके ओके त्या उपरांत हांवें जिवीत म्हूण म्हयन्याळे केले तयार आनी ज्या जिवीत म्हयन्याचो संपादक जेन्ना आसलो तेन्ना खंयच्याच हाजे कडेन एक मेस कारबारी आसप न्ही असो म्हजो हे आसलो ताका लागून हांव फुडें कॉन्टेस्ट जावंक ना. ओके दालगादान कोणाच्या भितर फूट पडूंक ना. ओके पूण जालें अशें सरळ म्हणटा हांव जालें अशें हांव कित्याक लागून लोकांक कळचें म्हणून इतल्या खातीर जालें इतलेंच. मागीर जेन्ना दालगादाचो मुवमेंट घट जालो दालगादान सरकारा कडेन ग्रांट्स मागले दालगादान सरकारा कडेन ऑफीस मागलें सरकारान दिलें आनी आय विल से काँग्रेसान करूंक ना तें बीजेपीन केलां मान्य करता ना तांकां मातशें तुमी जाय आशिल्लें तोंडाक दाखोवपाक लागून ना तोंडाक दाखोवपाक तुमचे कडेन बरें आहा म्हणून ना ना दाखोवपाक अशें न्ही हांव ना तेन्ना पर्रीकर भाई आसलो हांव पर्रीकराचेर हें म्हणचो ना काय पर्रीकर सिन्सियर आसलो आतांचें हांव सांगूंक शकना पूण ताणें दिलें दिगंबरान पयलें स्टार्ट केल्लें ग्रांट्स दिवपाक पूण पर्रीकरान ऑफीस स्पेस दिलो भरपूर व्हडलो आनी ग्रांट्स वाडयले. आतां जालें कितें दालगादाच्या झाडवंडारांक हे पळय ग्रांट्स दिले न्ही ते लॉलिपॉप जावन तांच्या ताळ्याक शिरकलो. कित्याक जर ताणी ताळो कोण झाडवंडार जालें म्हणजे प्रेसिडेंट वा कोण मागीर चलोवपाचे आसले न्ही कोण आशिल्लो तोमाजीन आसलो जावं प्रेमानंद आसलो जावं तांकां कितें दिसलें जर आमी सरकाराचे तूं म्हणटा की दे हॅव प्रेमानंद जावं किंवा तोमाजीन बाब आनी दे हॅव कॉम्प्रोमायज द स्टँड दे हॅव नॉट कॉम्प्रोमायज द स्टँड. प्रेमानंद लोटलेकर स्टॉंच रोमीवादी अजूनही स्टॉंच रोमीवादी तोमाजीन बाब स्टॉंच रोमीवादी आणि स्टॉंच रोमीवादी कसो वतलो तो देर इज नो टू डिफरन्सीस ऑन दीस कॉम्प्रोमायज जावंक ना. तांच्या चिंतनान बदल आयलो जेन्ना गव्हर्मेंटान आमकां जागो दिला जेन्ना गव्हर्मेंटान आमकां ग्रांट्स दिता तेन्ना गव्हर्मेंटाचे अगेन्स्ट उलोवप ना तांकां भिरांत आसली. ओके ओके सो तांणी कॉम्प्रोमायज करून तांचो ताळो चिड्डोवंक ना पूण जे ग्रांट्स गव्हर्मेंटान दिले ते लॉलिपॉप कशे ताका शिरकले. एक दुसऱ्या उतरान सांगपाक जाल्यार तूं एक उतरान उलयता हांव एक उतरान उलयता पूण निमाणे कडेन उरतोच न्ही दे कॉम्प्रोमायज द स्टँड. दे डिडंट कॉम्प्रोमायज तांकां ग्रांट्स जाय आसले रोमी लिपीचे डेव्हलपमेंट करपाक तांकां ऑफीस स्पेस जाय आसले सो हाका लागून तांणी आपलो वावर एकेडेमीक वयलो पूण ना तांणी कितें केलो एकेडेमीक वावराचेर भर घातलो सी हें करप न्ही पुस्तकां छापप एकेडेमीक वावरूय गरजेचो न्ही रोमी लिपींत तो वावर तांणी केला. ओके बट दे फॉगॉट द डिमांड फॉर रेकग्निशन. ओके जायत्या वर्सांनी म्हणना न्हू डॉमिनिकान एक मिटींग घेतली डॉमिनिक फेर्नांडीस तियात्रीस आमच्या पयलींचो तियात्रीस ओके. आतां कुवेट सद्याक डॉमिनिकाचो एक ग्राज आसा कितें ताका दालगाद कोंकणी अकादमीचो मेंबर करूंक ना घेवंक ना ताणें आनी ताका कारण आसलें आनी जेन्ना दालगादाची जनरल बॉडी मिटींग आसली तेन्ना पासून घेवचो ना म्हूण हांवें पासून ताका आत वयर काडलेलो कित्याक ताणें
अध्यक्षाचे पर्सनल तेजे एका फॅमिलीक पासून ताणें हें करून पोस्ट घातलेले ते डिसिप्लीन आनी इनडिसिप्लीन आमच्यान सहन करूंक जायना भितर हांवूय आसलो ताका तो ग्राज आसलो ओके सो ताणें हाडले थोडे एकठांय केले आमी रोमी लिपी बरोवप्याचो एकवट करुया आनी त्या मिटिंगेक आमची रवींद्र भवनान जाल्ली मडगांव ब्लॅक बॉक्सान हांवें सरळ म्हटलां म्हजें इट वॉज माय दीस जर आमी रोमी लिपी कितें खातीर कितें करता जाल्यार राजभास कायद्याक हात लायल्या शिवाय कांयच करूंक जायना सो थिंगाच्यान आमच्या मुवमेंटाक नवो नीट येयलो आनीक मिटींग केली हें करून मागीर टायम येयलो हें करपाक तशें जर इतलें जर तुमगे हें आशिल्लें जाल्यार परत तिसरो हें करपाक संघटना हय थिंगा येता सो आमी मुखार सरले आमी हें तितून ग्राम सभेन बरो प्रतिसाद दिलो आतां ग्राम सभा प्रतिसाद दिलो म्हणटा तो मुखार वचपाक आमची सगळें हें जाता आतां ह्या पंगडान आतां 2 चिंतप जाले एक चिंतप जालें कितें एक चिंतप डॉमिनीक आनी ताची कोटेरी आहा 4-5 जाणांची कोण आहा कोटेरी त्या कोटेरीची अशी चिंतप जाली कोण आहा कोटेरी ना दुसरे सगळे ओके तांचे मन कितें जालें दालगादान कोंकणी खातीर कांय करूंक ना रोमी लिपी खातीर आमी तांकां घेवन मुखार वचप ना ओके दालगादान कुशीन दवरप कॅनेडीचें मन आसलें आमी मंगळुराक पावल्या आमी मंगळूरकारांक कॅनेडी आफोन्सो प्रेसिडेंट जाल्लो आमी मंगळुराक पावल्या आमी कन्नाडी कोंकणीक एकठांय केल्या आमी मलयाळमांतल्या कोंकणी मनशांक मेळटात म्हणजे तांचे कडेन उलोवणें चलता पेर्सो अराबीक त्या वाठारांत आमी वचपाचें आसा आमी जो दुसऱ्या स्क्रिप्टान बरयतल्यांक आमी एकठांयता आमच्या मनशांक भायर घालप शक्य ना आमकां सगल्यांक सांगातान घेवन वयचें पडटलें आतां पळय आमकां पर्सनल डिफरन्सीस आसा म्हाकाय दालगादा कडेन म्हजें व्यक्तित्व डिफरन्स आसा बट ते करता ते रोमीचो वावर म्हणटच तेय आमचे सांगाताक आसूंक जाय हांव मानता कितें मागीर सो जेन्ना तांकां दिसता ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे दुसऱ्या वांगड्यांक दिसता आमी दालगादाक घेवन मुखार वचपाचें न्हू थंय तुमगे फर्स्ट हें जालें आमचो तो फर्स्ट हे मागीर दुसरो जालो आमचो महासभा घडोवन हाडपाचो महासभा घडोवन हाडपाक हें जालो मुखार वचत ना कांय पळय सांगचें म्हटल्यार न्ही हांव हातून इनवॉल्व चड ना ग्लोबल कोंकणी फोरमान हांव फक्त म्हजें कितें म्हणटा ते प्रोजेक्ट कितें म्हजो प्रोजेक्ट आसा तो म्हाका दिला हांव वायस प्रेसिडेंट साहित्याचो तूं आमच्या गोंय साहेबाचेर हें आतां मायाच्या म्हयन्यान जाला नोव्हेंबरान आमचें एक्सपोजिशनाक आनी एक्सपोजिशनाक म्हजी पुस्तकां भायर सरता एक्सपोजिशनाक म्हजो तियात्र भायर सरता आनी तियात्र म्हजो ऑक्टोबरान भायर सरता हांव डॉक्युमेंटरी तयार करता कोंकणींत आनी इंग्लिशींत इतल्या वावराक लागून म्हज्यान तांकां वेळ दिवंक जावंक ना आतां तांणी पळय ते इतले आमदारां बुगलेक गेले हांव एकल्याय आमदारां बुगले वचूंक ना हांव तांचे चडशा कार्यावळीक वचूंक ना कसलो तुजो प्रोजेक्ट तुवें हें केल्लो तो हांव घेवन आयला रोमी लिपीन तो गोंयचो साहेब ओके हाका पयलीं आमचो इगोर्ज मातीची मान्यताय मेळ्ळ्या इम्प्रिमातूर मेळ्ळा ह्या हाका प्रिफेस म्हाका दिसता म्हणजे बिस्म साहेबान बरयल्या ना ताका बिस्म साहेबान आमकां संदेश दिला आधारी बिस्म साहेबांनी आमकां संदेश दिला ओके पूण प्रिफेस बरयला रेवरेंड डॉक्टर प्रवीण मार्तीस वायस चान्सेलर सेंट एलोशियस मंगळूरू सो हें पुस्तक पळय जालें मागीर म्हाका दिसलें हें पुस्तक आतां दुसऱ्या भासांनी जावंक जाय हेंच पुस्तक भासांनी म्हणजे लिप्यांनी म्हणटात लिप्यांतर आनी भाशांतर हांवें इंग्लीश भाशेन केलें ओके हें दुसरें जालें मागीर आमचो फादर रोमान रॉड्रिगिसान देवनागरीन केलें गोंयचो साहेब ओके हो फाटल्यान दत्ता मॅगडलीन डॉक्टर मॅगडलीन आनी प्रोफेसर सदेदान हिंदी भाशेन केला ओके आमचो पत्रकार राजू नायक ताणें मराठीन भाशेन केला गोव्याचा स्वामी मिनी जॉर्ज आणि मलयाळम भाशेन केला मलयाळम काय ट्रान्सलेटेड मलयाळम इट इज ट्रान्सलेटेड इनटू मलयाळम भाषेक स्क्रिप्ट न्ही कोंकणी न्ही मलयाळम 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 आणि पयर 25 तारखेर मंगळुराक गोंयचो साहेब तियात्राचो 25वो प्रयोग जाला तेन्ना
गोंयचो साहेब हो कोंकणीच्या कन्नडी लिपीन जाला. सो गोंयचो साहेब आता 3 लिपयांनी आसा कोंकणीच्या. त्या भायर इंग्लीश आसा, मराठी आसा, हिंदी आसा आणि मलयाळम आसा. आणि एप्रिलाच्या म्हयन्यान म्हजो तामिळांतलो येता पुस्तक. सो हांव ह्या पुस्तकान इतलो व्यस्त आसून म्हज्यान तांकां वेळ दिवंक जावंक ना. हांव सरळ सांगता जायना. आनी हांवें तांकां सांगलेलें म्हाका वेळ दिवंक जावचें ना. केनेडी बाबान म्हणलें तूं आसा आपल्याक पुरो, तूं साहित्या वाटेन तूं आपल्याक हें कर. आतां आमकां साहित्याची गरज ना, पूण फुडें जाता तेन्ना साहित्याची हेका. मायकल बाबा, एक आतां आमी आतां हें अशें बिटींग बिहायंड हे बुशीस म्हणटा तशें करनासतना विल गो डायरेक्टली. हय. एक आरोप आसा स्पेशली डॉमिनिकाचो आनी बाकीच्यांचो आसा की ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे जी डिसिजन घेताले ती सगळ्याक कन्सर्न करनासतना घेताले. एक तांचो कॅनडी आपूण घेतालो आनी आपल्या बरोबर बाकीच्यांनी तो फॉलो करचो आसता गेलो, हट्ट आसतालो. एक जालें. दुसरें ते म्हणटात की आमकां पॉलिटिकल हाजेर वचपाक नाका आशिल्लें. जे रोमी जाय काय कदेल जाय काय रोमी जाय हे अभियानाक आमचो सपोर्ट नाशिल्लो, पूण मागीर कॅनडीन फोर्स करून आमी तो मान्य केलो. कॅनडीची भाशा आशिल्ली तीय तांकां मान्य नाशिल्ली. स्पेशली तुमचें कन्फ्रंटेशन तूं नाशिल्लो थंय, तूं ना तें हातूंक ना, पूण कॅनडी आशिल्लो, साल्वादोर आशिल्लो, बाकीचे सगळे आशिल्ले थंय. हे हाणें कोण तो आमचो रिजनल विचारलें की ही तुमी कितें आमकां धमकी दितात काय म्हण, रोमी जाय काय कदेल जाय काय रोमी जाय. सो कॅनडी म्हणटा तुका धमकी समज धमकी समज. पूण हे एक आशिल्लें. तिसरें म्हणटात ते की एक आम आदमी पार्टीन एक एसे कॉम्पिटिशन करपाक लागले इन कोलॅबोरेशन विथ ग्लोबल कोंकणी फोरम. आनीक आम आदमीक पार्टीक बाकीचे सगळे हांकां कन्सल्ट करनासतना आम आदमी पार्टीक म्हणजे वेन्झीन हें केल्लो, ताका परमिशन येयलो दोगांयचोय लोगो. सो ताका लागून हें कन्फ्रंटेशन वाडलें. ताका लागून एक तर सांगलें की तुमी आमकां विचार शिवाय कांय करपाक जायना अशें हें आयलां. हें सारकें. तुजो पयलो म्हणटा तो युनिलॅटरल डिसिजन्स घेता म्हणटा पळय तो. पळय आमचो एक तागे युनिलॅटरल म्हणून मातशें सोय ते म्हणटा एकाधिकारशाही म्हणटा डिक्टेटरशीप. पळय तांचो हें आहा. कॅनेडी एक गो गेटर. तो जर कितें प्लॅन करता त्याच्या फाटल्यान सारको मन घालून काम करता. पण मागीर ना ना हें ताचें सोयन. हय. आमचो वॉट्सॅप ग्रूप आसलो. कितें करता तो त्या वॉट्सॅप ग्रुपार घालता आनी कितें हे आडकड आहा कोणाक कितें म्हणपाचें आहा तें सांग म्हणटा. आतां तूं तर वोगो रावता, वॉट इट इज कन्सेंट. यू आर गिवींग युअर कन्सेंट. म्हणजे जें कितें कार्य केलां ताका कन्सेंट आसा. आतां कदेल जाय काय रोमी लिपी जाय हो मिटिंगेक प्रश्न आयलोलो. ओके. आनी त्या मिटिंगेक सगळे आसा. जेन्ना ताणें तो प्रस्ताव मांडलो दुसऱ्यांनी ताका सपोर्ट दिलो. या विचारया आमी. जेन्ना दुसऱ्यान सपोर्ट दिलो हांव उबो रावलो. कित्याक आय डीड नॉट लायक, आय डीड नॉट वॉन्ट. आनी पळय कित्याक लागून दिसलें ना पळय कितें आसा न्हू तो एक डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन करपाचें न्ही म्हज्या कोंतान. सेकेंडली आतां तेय तेच म्हणटात ना डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन करपाक. पूण ताणी ताका हें केलां न्ही, ताणी ताका सपोर्ट केला न्ही. कोण गेल्या साल्वादोर त्या वेका वचनासलो, दुसरे वचनासले. साल्वादोर इवन हाका दिला आमी तांकां मागीर कळटलें इलेक्शनाक तेन्ना कळटलें म्हणून कितें आजो हें ना ना साल्वादोर सगळे मिटिंगाक साल्वादोरूच सांगला. झेवियर सगळ्याक वयतालो. हांव एका वचूंक ना, हांव खंयच्याच आमदाराक मेळूंक वचूंक ना. म्हजें हांव सरळ सांगता. जेन्ना आमी फ्लोरियन वाजाचे हे कडेन गेल्ले, आमी हें केलें पुतल्या कडेन गेल्ले, आमी एक हें घेतलो न्हू तेन्ना ओथ घेतलो तेन्ना हांवें ताका कितें सांगलें आमी पॉलिटिकली वचूंक जाय पूण कशें वी हॅव टू गो टू द रुलींग नॉट द ऑपोजिशन. दीस शूड नॉट बी अ पॉलिटिकल इश्यू. आमी जर आमी आमचे आतां मडगांवचो आमचो दिगंबर बाब आसा. ही इज व्हेरी कंपॅशनेट एंड अबावट दीस अबावट आमचे अफेर्स. दिगंबर बाबान आमकां तिगात एकेडमी दिली. तो सीएम आसतना दालगाताचे ग्रांट्स सुरवात ताणें केली. तो कन्सिडरेट आसलो म्हजें सांगणें आसलें चल. आनी थिंगा एकलो कावन्सिलर आहलो हेका न्हू जॉन आसलो, जॉन दिसता म्हाका, हांव कोण एकलो कावन्सिलर आसलो. हांवें म्हणलें ताका घेवया आमी दिगंबराक मेळया. दिगंबराक सांग म्हणलें आमी सीएमा कडेन तुमकां जाय म्हणल्यार हांव दामू नायका कडेन उलयतां. पळय
म्हाकडे सीएमाच्या पोंतार सावन सगळ्यांचे फोन नंबर आसात. आय कॅन टॉक टू देम एट अ पर्सनल लेवल. म्हाका खंयचोच रुलींग जावं ओपोजिशन म्हाका कसलो हें ना. आय कॅन गो डायरेक्टली. हांवें सांगलें कितें, जर आमकां कितें जाय, पॉलिटिक्स करपाचें नाका आमकां जाय ती सुटका, जाल्यार आमी दिगंबराक मुखार काडया आनी या आमी सीएमा बदली. पूण आवाज कांय करिनासतना म्हजें मन अशें आसलें, कित्याक कॉन्सेन्सस जावपा जाय. कित्याक जर बील येतलें म्हणजे रुलींग पार्टी तर मान्य करता जाल्यार बील येतलें न्ही तें. ऑपोजिशनान कितलोय बोबाड केलो आनी बील मांडलें जाल्यार बील पास जावचें ना. बील पास जावंक कॉन्सेन्ससूच जाय. तांकां तें नासलें, तांकां तें नाका आसलें. They only wanted to come in the limelight. They wanted the limelight. Most of the people of GKF. तांकां जाय फकत आपूण दिसलो. आमचे कोंकणीन म्हणटा ते मिरोवपाक जाय. हय अशें तें. सी तुका तर चिंतप असलें जाल्यार तुमी डायरेक्ट रुलिंगा कडेन वचपाचें. सो दोश वच जाल्यार कॅनेडीकय वच जालें ना. कॅनेडीन इज पार्ट ऑफ इट म्हणटलो. बिकॉज कितें जाता, कॅनेडी कितें दुसरें सांगता तें घेवन मुखार वचपाक पडटा. पळय सी आतां म्हजें कितें आसा, म्हजें आदोन ह्या मुवमेंटाचेर ना. म्हजो कोंकणी वावर सगळ्या मळांचेर आसा. आय डोंट नीड दिस टू बी शायनींग. सगळें हितून जाता. सो हें जाता. तूं म्हणटा आतां दुसरो पॉयंट, तांकां ते वेन्झी बारा वचपाक हें. आतां वेन्झीन प्रस्ताव मांडलो. जेन्ना हांव वचूंक ना, कॅनेडीन म्हाका फोन केलो. हांवें कॅनेडीक सांगलें आमी ताका सांगात दिवप म्हटल्यार आमी एका पक्षा फाटल्यान वचप. आनी तें करनाका, कित्याक क्रूज सिल्वान ऑलरेडी आमचो प्रश्न विधानसभेन उठयला. लोकांक म्हणूंक नाका ग्लोबल कोंकणी फोरम इज पार्ट ऑफ आम आदमी पार्टी. सो कॅनेडी डीड नॉट टेक इट अहेड. पूण ताणें कॉम्पिटिशन केलें, ताका जज कोण आसलो, साल्वादोर नासलो. ओके. विथ बोथ लोगोज ना, लोगोज वचूंक ना. पूण पर्सनली तो पावलो थिंगा. पण कितें आसा न्ही, आमी तर घेता न्हू इश्यूज घेवपा जाय, इश्यू बेज घेवपा जाय, नॉट कोण दिस हॅज बिकम बिकॉज ऑफ पर्सनल इगोज लागून इगो व्हडले ताका लागून जालें. ताका लागून आतां जाले इतलेशे. आतां ग्रुपान कॅनेडी पोस्ट करता, ताका कोण रिप्लाय दिना. पूण मागीर डॉमिनीक पॅरलल प्रेसिडेंट जावन 11:30 वरांचेर, आनी तूं जाणा तेन्ना कशी स्थिती आसता पळय ती, त्या स्थितीचेर तो फोन करता. आमी बाबा 10 10:30 न्हिदोंक वचपाचें, दुसरे दिसा सकाळी फुडें आमकां कामाक आसा. सो आमी त्या लेट नायट तांचे मिटिंगेर ना, तो तेंच्यो पॅरलल मिटींग जाताल्यो. आनी ह्यो पॅरलल मिटिंगा ग्लोबल कोंकणी फोरमाचेर. पूण आतां हांव अशें म्हणटा, स्प्लीट जाला एका विशयाचेर, ऑन इन्क्लुझिवनेस. ग्लोबल कोंकणी फोरमाक दिसता आमी लिगली वचूंक जाता. दे आर डुईंग इट लिगली. तांकां करून दी लिगली न्ही. वॉट एवर सपोर्ट दे वॉन्ट वी विल ऑल्सो गिव. पळय वी आर नॉट वर्किंग अगेन्स्ट इच अदर. हें पयलें मनान जावपा जाय. ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाचें आमकां कितें दिसता, आमी सगळ्यांक घेवन कॉन्सेन्सस करून वावर करूंक जाय. वी नीड टू हॅव एन ऑल पार्टी डेलिगेशन. आनी ताचेर आमचें काम आसा. BJPचे, काँग्रेस, आम आदमी, आमचो आरजी, इंडिपेंडंट कोण याद येना म्हाका. सो सगळ्यांक घेवन आमी सांगातान वावर करपाचें. हे आमचो कॉन्सेन्सस करून आमी असेंब्लीन आमकां वचपाचें आसा. तांकां दिसता कोर्टांतल्यान वचूंक जाय. दालगादाक दिसता आमी एकाडेमीक वावर करूंक जाय. लेट अस वर्क. सांगातान काम करुया न्हू. रोमी लिपीचोच वावर. तो हे भाशेन करता, हांव हे भाशेन करता म्हणजे स्प्लीट न्हू तो. इट इज युअर विजन. तांकां दिसता आमी हे भाशेन गेले, सो तांकां वचप ती न्ही. म्हाका एक सांग, दालगादांतल्यान ग्लोबल कोंकणी फोरमांतल्यान तुमचो ग्लोबल रोमी अभियान, इट इज बिकॉज ऑफ तिनूय जे कारण एकूच आशिल्लें काय म्हणून इगोज वाडले. दालगाद हातून पिक्चरान येना. पयलीं साकून पयलीं इगो दालगादाची स्प्लीट जावंकूच ना. कोण भायर सरूंकूच ना. जुजे साल्वादोरीस मेंबर आसा दालगादाचो आनी हांवूय मेंबर आसा. ओके. सो दे दालगाद ना हांगा. हो बाकीचे आतां जें कितें जालां, इट इज बिकॉज ऑफ इगोज. हय, इगोज. आनी दुसरे तांची दृश्टी वेगळी, आतां कॅनेडीची दृश्टी वेगळी. आय सपोर्ट कॅनेडी बिकॉज ही इज ऑल इन्क्लुसीव. सी तूं म्हाका तर पर्सनली विचारशी,
दालगात कितें करता तें म्हाकाय आवडना पर्सनल लेवल दे आर बी चॅन्टिंग ओके ना दे आर बी चॅन्टिंग पूण ते सोड ते रोमीचो वावर करता तें गरजेचें आमकां सो रोमीचोच चड वावर करता तांकां सगळ्यांक सांगात आनी करून मुखार वचूंक जाय तांचो एक आरोप आसा की आमी आतां फास्ट हे करया एक दोन हे मागीर तुका जाता एक आरोप आसा की तूं हाका कॅनडीक फुलोवन घालून ताका लागून कॅनडीक मातसो चड उसाव कित्याक तो भुरगो कॅनेडी भुरगो ताका येना मॅच्युअर्ड ना तो हांव तर कॅनेडीक फुलयता आनी कॅनेडी फुलता कित्याक ताका म्हजें सांगणें पडटा हांव सरळ उलोवंक शकता तुवें आतां म्हाका इतले पॉयंट सांगले हांवें तुका सरळ म्हजें मन सांगलां म्हजें मन तुका फुट्टा जाल्यार तूं म्हाका सांगात दितलो न्ही आतां इगो इश्यूजांचेर हांव ना हांव इगो इश्यूजांचेर ना आतां ग्लोबल कोंकणी फोरमाक जाय आसलो डॉमिनिकाक एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्जान मेंटर आनी फावंडर म्हूण करपाक सो द मेम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ग्लोबल कोंकणी फोरम इज टू मेक हिम द फावंडर नॉट फॉर रोमी लिपी सेकंड थिंग दॅट कोणाचेरय एक्शन घेवपाक हाजे अध्यक्षान जाता हो एक तांकां हे नाशिल्लो तुका सांगता जेन्ना कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट केला तुमी कितें करताले इतलो तेंप कॉन्स्टिट्यूशनाची कॉपी दर एकल्याक दिल्या न्हिदलेले कॉन्स्टिट्यूशनान दर एकल्यान सायन मारल्या भिरांत कित्याक आयली कित्याक दे वर डुईंग एंटी पार्टी एक्टिविटीज एंटी पार्टी मीन्स एंटी अगेन्स्ट द फोरम हय एकूच म्हाका आतां तुका लास्ट हेका तुका आतां म्हाका सामकें काबार करता आसतना एक दोन क्वेश्चन आसात एक म्हणटा ते आतां फूट टू फूट म्हण हांव फूट म्हणू तूं म्हणटा कुशीन गेले हे कोणाक लागून जालें एक मनीस किंवा दोग जाण मनीस हाका लागून हे जालें पळय अगेन हांव म्हणटा न्हू तूं हातून फूट ना तांची दिशा एके वाटेन तांकां दिसता लिगल सायड आमी झगडया तांकां दिसता तांचे कडेन पयशे आसा सुप्रीम कोर्टान वचपाक तांकां वचूं दी आमकां दिसता आमचे कडेन तो पयसो ना सुप्रीम कोर्टान वचपाक आमकां दिसता रोमीक लीड भेटिल्ली जाल्यार ते आमच्या एसेंब्लींतल्यानूच जावपाक जाय आमी ती वाट आमी पळय ऑप्शन्स आसा वी आर एक्सप्लोरींग द ऑप्शन्स न्हू हय आतां म्हजे कडेन सामको टायम काबार जालो म्हण हांव तुका लास्ट हे करता की तूं म्हणटा की तुमकां सगळ्याक घेवन वचपाक जाय हय तुमचे सगळ्याक घेवन वचपाक जाय जाल्यार एकूच संघटना दवरून आपल्या डिफरन्सीस कितें आहा ते भितर भितर मिटोवन एकूच हे घेवन फुडें वचपाचो हे कित्याक जावप ना पळय गरज पडल्यार न्ही तेंय जावंक शक्य आसा कित्याक हातून पळय कितें जालां तें पर्सनल डिफरन्सीस ओके आनी तातूंत यू आर सेपरेटेड बिकॉज ऑफ पर्सनल डिफरन्सीस म्हणजे कितें जालां आतां तांकां आतां इतलो मुवमेंट पर्सनल इगो आतां इतलो मुवमेंट आमचो मुखार पावलेलो कॅनेडीन इतलो मुखार वयलेलो तो इगो म्हणना तो इतलो वावर मुखार गेलोलो तो आतां हे सपोर्ट करना म्हूण बंद पडलो न्हू सो तो मुखार तर वतलो कॅनेडी हॅड टू कम आउट ऑफ इट आतां तुका हांव सामको हे आतां तुमचे आनी कॅनेडीन रेजिग्नेशन दिवचे आदीं हांवें ग्रुपारूच घातलेले कॅनेडी म्हाका रिजायन जावपाक जाय कित्याक हातून म्हाका हांव हें जाता सफोकेट म्हणजे हांव एक क्रिएटीव मनीस म्हजी पळय क्रिएटिविटी आसा म्हजी पळय एनर्जी आसा म्हाका म्हज्या वावरान घालूंक जाय मूळ जो उद्देश आशिल्लो तातूंतल्यान हे डायवर्ट जाले अशें दिसतालें ना दोनी ग्रुपांचो एकूच उद्देश रोमी लिपीक मान मेळपाचो दोनी ग्रुपांचो सो दोनी ग्रुपांचो जेन्ना एकूच उद्देश जाल्यार ताका स्प्लिट कित्याक म्हणटा आतां ही तुमची मागणी आसा आनी तुमचो कॉज आसा ते फुडें वतलो जाल्यार तुका दिसता कशें करून आतां काम जावपाक जाय हे हाजेर आमी पळय आमचे कडेन मनीस थोडे आसा आतां दालगात कोंकणी अकादमी एकाडेमीक नदरेन काम करता करून दी तांकां तो वावर गरजेचो आमकां आतां ग्लोबल कोंकणी फोरम ओके तांकां दिसता लिगल सायड वचूंक वो कसली सायड वचूंक तांकां वचूंक दी आमकां दिसता पॉलिटिकल कन्सेन्सस घेवन करपाक जाय कॅनेडी दिसता हांव ताका सपोर्ट करता ताका लागून हांव ताच्या पंगडान आसा ओके जर आमकां अशें दिसता वी वील एक्सप्लोर ऑल पॉसिबिलिटीज ओके गरज आयल्यार तें सांगता गरज आयल्यार आतां पळय पयले दालगादाकांनी आमी वी वर नॉट इन टच पूण जेन्ना आमी आमचो वावर करता दालगाद सेड वी आर सपोर्टींग देम ओके सो दॅट इज द थिंग शेवटाक आमकां कितें जाय रोमी लिपी जाय न्हू
पर्सनल डिफरन्सीस आसतलेच. जेन्ना जेन्ना हें आसता गोट्यान गोरवांक बांदता शिंगांक शिंग आड्डतालेच. सो तांकां तर एका वाटेन तांकां जर दिसता शेतान चरोवंक जाता तांकां शेतान चरोवंक दी. आमकां दिसता भाटान चोरपाक व्हरूंक जाता आमी भाटान वता. सो हाजेर आमी आनी नाल्गाजाक जर दिसता सरकाराच्या आग्रांत रावनूच आमी चोरपाक वचूंक जाय तांकां लास्टाक रोमी लिपी फुडें गेले पुरो न्ही. अशे 3 एटिट्यूड आसतना वतले अशें दिसता तुका? वी आर वर्किंग इन अ पर्टिक्युलर डिरेक्शन. या यू आर वर्किंग इन दिस डिरेक्शन बट इन युअर डिरेक्शन इज वन बट तिगायचे पांय बांदल्यात एकलो ह्या वटेन वता एकलो ह्या वटेन. कोण कोणाक ओडिना न्हू हातून कोण कोणाक कित्याक ओडटा. देर इज डिविजन ऑफ वर्क नॉट डिविजन ऑफ पीपल. दालगाद कोंकणी अकादमी म्हटलं न्हू दालगाद कोंकणी अकादमी एकेडेमीक वावर करता. ग्लोबल कोंकणी फोरम हा आसा तो दे आर ट्रायंग टू डू थिंग्स लिगली सुप्रीम कोर्टान वचून. आमकां दिसता आमी स्टेट हितूनच वचूं. मायकल सामको टायम काबार जाला म्हणून हांव ही चर्चा आमच्यान जाल्यार मुखारय फुडें मुखार 2 वरां वर येता कित्याक आमचे कडेन आमची दृश्टी सरळ आसा आनी आमची सरळ दृश्टी मांडपाक आमकां कसली हाजेर हांव जे हें करता हो एकूच तुजे डिबेटीक तुका आपोवपाचो एक कारण एकूच आशिल्लें की लोकांक क्लॅरिटी मेळची म्हणून. लोकांक वेगवेगळे लोकां मदीं घुसपागोंदळाचे वारे आहा ते वारे क्लियर जावचे इतलेच ताजे खातीर तुजे कडेन चर्चा आयल्या. म्हाका दिसता तुवें जे आन्सर केलें तातूंतल्यान म्हाका दिसता लोकांच्या मनाक जर कितें आसलें जाल्यार दे वील कम एट देयर ओन कन्क्लुजन. पळय हितून लिपोवपाचें कांय ना पळय. आनी आयच्या युगांत न्ही आनी जेन्ना एक चळवळ चलयता न्हू तातूंत टोटल ट्रान्सपरन्सी आसपाक जाय. सो ताका लागून हांव जाणा भितर घडलां तें भायर काडप सारकें ना पूण हांवें सरळ उलयलां कित्याक लिपोवपाचें लोकां कडलें लिपोवपाचें आमकां कांय ना. सो तूं आयलो हांगा तुवें म्हजे सगळे प्रश्नाचे तुका थोडे भाशेन क्रॉसय क्वेश्चन केले पूण तरी तुवें आन्सर दिली ताका लागून तुका देव बरें करूं. आनी आमचे सगळे पळोवपी आसात तांकांय देव बरें करूं. पळयता वाद गोमंतक TV. देव बरें करूं.